भारता हेजेर म्हणल्यार जे वॉर चालू आसा इराण इराक आनी जायते आमगेले गोंयकार भुरगे भायर कामाक आसा. सो आमी एक एक व्हिडिओ पळयतात तेंचे की ते कशे थंय स्ट्रगल करता. सोशल मिडियाचेर तेंच्यांनी थोडे व्हिडिओ घातल्या. सो हेंकां हांगासर हाडपाक लागून तुमचे कितें प्रयत्न आसा सद्या? नाही, आता हांव सकाळच्यान म्हाका दिसता कांय जाणांचे थंयच्यान फोनूय आयले, हांवूय तेंचे कडेन उलयलो. एक त्यांच्या म्हणण्या प्रमाण की आत्ता जे सिच्युएशन जे आसा म्हणजे इवन तुम्ही काय पोस्ट सुद्धा केल्ले आसात फेसबुकाचेर, सो ते जर पळयत थंयचें सिच्युएशन जे आत्ता आसा तें सिच्युएशन तशें नॉर्मल आसा. आतां थंयच्यो ऑथॉरिटीज ज्यो आसात त्यो वॉर लायक सिच्युएशन आशिल्ले तरी सुद्धा थंयच्यान मदीं मदीं ते अलर्ट इशू करतात बीन अशें सांगतात. थंयच्या आमच्यो एम्बसीज ज्यो आसात त्यो एम्बसीज सुद्धा एक्टिवली थंयच्या आमच्या लोकांक एडवायजरीज इशू केल्ल्यो आसात. त्यांनी तांकां सांगलां पॅनीक जावचें न्ही, जर कितें इशूज जर जाले जाल्यार तुमी एम्बसीक कॉन्टॅक्ट करचें अशें तांणी सांगलां. सो आमी सुद्धा ह्या परिस्थितीचेर आमी हें दवरून आसात. फाल्यां जेन्ना हेजी गरज पडटली जाल्यार त्या प्रमाण आमी खरें म्हणजे हातूंत जें कितें एक्शन घेवपाक जाय तें घेतलें. कांय पेरंट्स जे हांगा आसात जेंची भुरगीं थंय आसात अशे पद्दतीचे त्यांनी कॉन्टॅक्ट केल्लो, पूण तांकांय आमी सांगलां आत्तां ते सगळे सेफ आसात थंय. तसो आत्तां हेजो इशू ना की जाका लागून पॅनीक कितें जावचें कोणी म्हणून. पूण तरी सुद्दां जर कितें इशू आयलो आसत जाल्यार त्यांनी आमच्या ऑफिसाक कॉन्टॅक्ट करचें. आमी सदांच तांकां हेल्प करपा खातीर आसा. आनीक थंयची एम्बसी आसतली, आमची हांगासरली मिनिस्ट्री युनियन मिनिस्ट्री आसतली एक्सटर्नल अफेअर्स, तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट दवरून हातूंतल्यान जे आमचे थंय स्ट्रँडेड जर कोण उरलेले आसत, जर कोण थंय तांकां अडचण जाता अशें जर लक्षांत येता आसत जाल्यार तांकां मदत करपा खातीर म्हणून NRI कमिशनाचें ऑफीस सदांच आसतलें. पूण आयच्या घडयेक तरी जी आत्तां ग्रावंड रिपोर्ट थंयचो जो आसा जेंचे कडेन हांव उलयलां, जे आमचे गोंयकार लोक थंय आसात तेंचे कडेन कांय जाणां कडेन, तेंचें म्हणणें आसा की आत्तां थंय परिस्थिती जी आसा ती परिस्थिती अशी अस्वस्थ करपा सारकी पॅनीक करपा सारकी ना. पूण तरी सुद्दां सगळ्यांनी थंय प्रिकॉशन्स हे घेवपाक जाय, घरान रावपाक जाय. आनीक जर कितें अडचण आयली जाल्यार त्यांनी ऑथॉरिटीजाक एम्बसीक कॉन्टॅक्ट करचो. NRI कमिशन म्हणून सुद्दां आमच्या ऑफिसाक कॉन्टॅक्ट करचो. आमी सदांच मदत करपा खातीर आसात. जर कितें परिस्थिती येयली तर त्या प्रमाण आमी फुडें सरतले.